चे मिलन है मुझे तुझे, ससनाच्या ससनाकेक जावचे, मोरा पर्यंत आमी मोगान रावचे। मिलन हे आमचे 7 जल्माचे। मोगाचे मिलन है मुझे तुझे, ससनाच्या ससनाक एक जावचे, मोरा पर्यंत आमी मोगान रावचे। मिलन हे आमचे 7 जल्माचे। मिलन मिलन मोगाचे मिलन। मिलन मिलन मोगाचे मिलन। There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. मोकळा बाबा आज आमकां तुवें बरो दिवस दिलाय। डॅगलिंगच्या आनी नमिताच्या ह्या रेस्पेराक आमी बसतना तांचेर तुजे आशीर्वाद घाल आनी सगळ्यांचेर आमचेर तुजे आशीर्वाद घाल म्हूण मागता। समेच्या बड्यान बरे कोरी खबर हाडले, प्रमाण बरे करपन बदले तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदां सदां पॉड जगसचे जेजो आपल्या सुमेची सागर प्रमाण बरे करपन बदले तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदां सदां पॉड जगसचे जेजो आणि देव स्वपुत्र म्हणे प्रमाण बरे करपन बदले तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदां सदां पॉड जगसचे जेजो अज्ञाती देवाचे माया मागून सद्गुणाचे मागी आई से आपले देव गुजराला दिता पॉड घेतला आम्ही जाणा तुझ्या हाताने सईला पडलाने लागली ओशे की कॉन्फरन्स करणारे वक्तामे वक्ता आमच्या समजावून मेरी फाता आमेन। महिमा व पवित्र आणि पवित्र महिमा व पवित्र आणि पवित्र महिमा व पवित्र आणि पवित्र एक आमच्या पायकना म्हणबरे सर आमच्या सरल्या पोर्तच्या आत्म्या खातीर मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे गुची स्वर्गात येता तुझे संसारांत नमान बरे करपन बदले तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदां सदां पॉड जगसचे जेजो महिमा व पवित्र आणि पवित्र Somiatin wasurianto boro, somiatin wasurianto boro, somiatin wasurianto boro, moga parimita sokoro.
Tolo somya sarvai kali Vakantolo maima sansakali Rasnato sargani yasomkari Rayama sarvaso sakari Somyadin vasuyanto bolo Somyadin vasuyanto bolo Somyadin vasuyanto bolo Moga parimita sokoro Moga kasore Angkore swadi wangka Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. तुझ्याशिवाय राहून झाले ना, तुझ्याशिवाय जगून झाले ना, तुका पळय तुला म्हाका सोसूंक झाले ना. तुझ्याशिवाय राहूंक झाले ना, तुझ्याशिवाय जगूंक झाले ना, तुका पळय तुला म्हाका सोसूंक झाले ना.
Semeia Abarban Marigis Garden, Mandria Temporal lesson to Jesangata Astriam, Sadamani, Sadavim Party, Japanese changes. Mandria Temporal lesson to Jesangata Astriam, Sadamani, Sadavim Party, Japanese changes. Ani Devas of Putrumani, Mandria Temporal lesson to Jesangata Astriam, Sadamani, Sadavim Party, Japanese changes. Bhagavati Deva Chennai and Mokasot Minatika Magya is in the Japan, Krishna, Japan, the Lamizan, and the nothing. Mahima Bapagani Putakani Povitra Mahima Bapagani Putakani Povitra Mahima Bapagani Putakani Povitra Tasna Sovisho Amen. Jesus Java, Mori Chatulo because Bhagavan Son of Mori Krista Mae, Tuam Chimai Sergi, Ulo Mata Mae, Ami Tuji Burgi, Tuam Chimai, Tuam Kazai, Tuje Sashi. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He
transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. जिरेच्या पैरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय निरासपणान बरवशा किरण जातूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जातूं आयलाय सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागी तू हे बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागी तू हे बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नानी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागी तू ये बेगी सदांच मोगा जाय तूं म्हाका तुझ्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो अंतराळ तारा तुका पळोवन रजेन दडल्यो सवाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी चिंता मत जाता पिशी सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी तर मोगा ये लागी तू ये बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका तर मोगा ये लागी तू ये बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नानी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागी तू ये बेगी सदांच मोगा जाय तूं म्हाका रातच्या स्वप्नानी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागी तू ये बेगी सदांच मोगा जाय तूं म्हाका सदांच मोगा जाय
जल्मल्ल्यात ल्हान व्हड जाल्ल्यात 2 जाणी तुमी जियेल्ल्यात आज 2 वाटांनी सोलोवन हांगासर देव मंदिरा मुखार उबी आसा. हांगा पाटी येताना एका वाटेन सोलोवन एक कुटुंबान तुमी भायर सरतात. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत तुमकां जेजू आनी हे सक्रामेंत दितात. लग्नाचो सक्रामेंत तो पवित्र सक्रामेंत जोडच्या खातीर ह्या देव मंदिरांत तुमी आयल्या. तुमचोच भावा आनी हो लग्नाचो संस्कार स्विकार कर. हे बाकी कुटुंब जोडच्या खातीर बांदून हाडच्या खातीर देवान तुमकां आपोवन दिलां. पवित्रपेच्या नांवान आनी हांगा जमलेल्या ह्या जागांच्या नांवान तुमकां दोगांकी ह्या देव मंदिराक आमी स्वागत म्हणटा. स्वागत आनी वेलकम. ख्रिस्ताचे साक्षी आमी सांगात जमल्या. भावार्थाच्या उर्बेन भरून वेदिशी येता. बांदोपणाच्या स्पिरितान भरता. सुम्या तुका अर्गा बलिदान भेटयता. ख्रिस्ताचे साक्षी आमी सांगात जमल्या. भावार्थाच्या उर्बेन भरून वेदिशी येता. बांदोपणाच्या स्पिरितान भरता. सुम्या तुका अर्गा बलिदान भेटयता. हर एक आनी हर एक दिसा घातलाय सोम्या तुवें तुज्या गोपान. हर एक आनी हर एक दिसा घातलाय सोम्या तुवें तुज्या गोपान. कृष्णा तुजे कृपे देण्यानी मेटलय आमच्या कुटुंबावतानी. ख्रिस्ताचे साक्षी आमी सांगात जमल्या. भावार्थाच्या उर्बेन भरून वेदिशी येता. बांदोपणाच्या स्पिरितान भरता. सुम्या तुका अर्गा बलिदान भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाचे न्हू येवकोरिस्त म्हळ्यार अर्घ दिवचे म्हूण अर्थ. आज आमच्या वरेता डॅग्निल आनी होकल नमिताच्या विशिश्ट देण्या पासत देवाक अर्घ दिवंक आनी दिनवासनी भेटोवंक जेजूच्या तेच येवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी एकठांय जाल्या. येदोळ पर्यंत एक सोबीत आंकवार बेस जियेली ती एक अपुरबायेचे कुटुंब बांदून हाडच्याक आज ह्या बागी दिसा लग्नाच्या पवित्र बांदांत एकवडतात. लग्नाचो बांद देवान ह्या संवसारांत घडलेलो पयलो संबंद. आदाम आनी एवेक सांगाता हाडचे मारिफात कुटुंबा जिविताक देवान बुन्याद घालन ताणें मनशाक आपले रचनेच्या मिसेवांत वांटेली केलो. देवाच्या पुता जेजून देवान घडलेलो हो बांद एक पवित्र संस्कार जावन उबारलो आनी जे देवान जोडिला ते मनशान मोडिनाये म्हणून लग्न संस्काराची गंभीरता आनी महत्व उबारून धरलो. आज डॅग्निल आनी नमिता त्याच पवित्र बांदांत एक जावन रचनेच्या वावरांत वांटली जावंक आनी जिण्याच्या निमाणे पर्यंत सुखांत तशे दुखांत, पिडेंत तशे भलायकेंत मोगान आनी विश्वासीपणान सांगाता जियोंक तोच जेजू आपोवणें दिता. देखून ह्या पवित्र सुवाळ्यार आमी सर्वां तांचे पासत मागया. तांणी बांदून हाडचे तांचे कुटुंबा जिवीत नजरेताच्या भाग्यवंत कुटुंबा परी सोबंदी आनी देवाच्या आशिर्वादांनी बरोवन परजळोवन दी तशें परमळोवन दी म्हणून देवा लागीं विनंती करया. तर भाव भयणीनो,
डॅग्नेल आनी नमिता खातीर मागोण हें अर्क बलिदान भेटोवंक आमी आयतीं जावया. आमी पदकी देखून आमच्या पदकां खातीर दूख पावया आनी बापा लागचें बोगसाणें मागया. सकड आमी सांगाता मागया. हांव पदकी चड पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा वयनीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडाक उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच हांव पार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. आमेन. Inclus tu povis, inclus tu
व्हंकले आनी न्हवऱ्या खातीर मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकोण घे. डेकलेलांनी नमिता तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कुरपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नान एकवटतात, तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तेर कर. आमच्या सोमियान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. सरेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरे आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सरेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेंचें नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सरेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सरेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारा थावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें. देवाची उडकार. आशीर्वाद करून सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालून. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालून. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालून. सुमिया बी येता आनी ताचे वाटेर चलता. ती सुभागी तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका काम मेळटलें. तूं सुकेफतांनी तुजें सगळें नंद जातलें. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालून. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पती फळां दये दाखोवली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोवती चैतन्याच्या कोंबऱ्या सारकी बसतली. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालून. सगळ्या
आमच्या जिवितात सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालू. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. तर जेजून सांग म्हळें हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजी इश्ट जातल्यात. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर वखरी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू आनी विशेश करून नमितान डॅग्नील तुमकां नव्या वर्साचे उल्हास पाठयता. नव्या वर्साच्या सुरवेरस तुमी दोगां एका एक जावंक आयल्या तुमकां समेजता हॅपी न्यू इयर. नवें कालें काल तुमी हॅपी न्यू इयर हॅपी न्यू इयर हॅपी न्यू इयर म्हण सगळ्यांक म्हळें. नवें काल जालें काल जावन. ह्या वर्सा कितें नवें जातलें? काजार एक नवें. आमचे पयलीं जातलें आतां काजार जालें नवें. हें नवें काजार. आमच्या जिवनांत कितें नवें जातलें? आमच्या जिवनांत कितें नवें जातलें?
अशें वांजे तुमी आयकलें, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो सर संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हें नवें संतोश आमी पावता. आतां काजारांक संतोश, तुमकां संतोश, आमची भयण, आमची धूव, आमचो पुतू, काजार, संतोष संतोष. पूण वो थोडो वेळ संतोष, भरपूर संतोष न्ही. नवें कितें? संतोष मात न्ही, भरपूर संतोष. तर भरपूर संतोष आसा, हें वर्स नवें जातलें. आनी तें नवें कशें करचें? एक फावटी एकलो आपलें कार धुतालो, कार बरें सोबीत कार, तिके टावनांत एकलो क्रिस्त मनीस कार धुतालो. तेचो नेबर एकलो आयलो आनी म्हणलो, हा बारी कार या तुजें, बारी सोबीत कार आसा, बरें आसा कार. तो म्हणटा, म्हज्या भावान म्हज्या जल्मा दिसाक म्हाका गिफ्ट दिल्लें हें कार. तो नेबर म्हणटा, आयका कडेन, नेबर म्हणटा, म्हाका येत असलो भाव आसतलो जाल्यार, म्हाका येत असलो भाव आसतलो जाल्यार. तो कारागार म्हणटा, आयका, जर तर हांव तसलो भाव जाल्लो जाल्यार, व्यत्यास समजतात न्हू. म्हाका एक तसो भाव आसतलो जाल्यार म्हाका दिल दिवचो, म्हाका मान करचो, म्हाका संतोष दिवचो, म्हाका नामान करचो. या हांव तसलो भाव जाल्लो जाल्यार मस्त व्यत्यास आसा. मोगाचें न्हू. नमिता आनी डॅनियल, जर तर तुमी तसलो भाव जाल्यार, तशी वखद जाल्यार, तसलो न्हवरो जाल्यार, तसलो दादलो बायलो जाल्यार, तसलो पूस जाल्यार, तसले आवय बापाय जाल्यार, तसलो भाव भयणी जाल्यार, तसलो शेजारी जाल्यार, हांव तसलो जाल्लो जाल्यार दिवचो, मोग करचो, वांडचो, बगसूचो हांव जाल्लो जाल्यार ताणें दिजे. आमची आशा केदाळे, ताणें आमकां करीजे, तिणें दिजे, ताणें दिजे म्हणली आशा. हें पोरणें, हें पोरणें. नवें कितें? हांवें कशें संतोष वांडचो दिवचो. येदोलो आमकां आशिर्वाद आमकां मेळाचे म्हणटलें हांवें आशिर्वाद जावंक जाय. उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 12 थंय एक वाक्य एकांत देव अब्राहम आपयता अब्राहमाक आनी तो म्हणटा, हांव तुका आशिर्वाद दितलो आनी तूं सगळ्या जनांगाक आशिर्वादाचें कारण जातलोय. हांव तुका आशिर्वाद दितलो, तूं आशिर्वादाचें कारण जातलोय. नमिता आनी डॅनियल, तुमी एकामेका आशिर्वादाचें कारण जावंक आसा. देव तुमकां आशिर्वाद दिता, तें आशिर्वाद दवरूंक न्ही, ते एकामेका आशिर्वाद जावंक आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, एकामेका आशिर्वाद जावंक आसा. दादल्यानो बायलेनो, एकामेका आशिर्वाद जावंक आसा. भुरग्यांनो, आपल्या बापायक, आपण आपल्या भुरग्यांक तुमी आशिर्वाद जावंक आसा, बेसांव जावंक आसा, संतोष जावंक आसा. म्हजो संतोष तुमचे संग आसूं न्हू, तूं संतोष भरपूर जावच्या खातीर केदाळा आमी दुसऱ्यांक आशिर्वाद जाल्यार आमकांय संतोष, दुसऱ्यांकी संतोष. 5 संतोष शॉर्ट आनी 5 वत सांगता तुमकां कशें तुमी आशिर्वाद जावयेत म्हण. शॉर्ट 5. पयल्या सुवातेर जेजू तुमचे सांगात आसूंक जाय. ह्या वेळार सोडावत हें काल्पनीक, तें परा उलोवंक मात, इगर्जेन मात. देव सांगात आसा. जिवनांत जेजू सोडावत गरज पडना ह्या दिसांनी ना. इगर्जेन जाय, नमस्कार करचे मागीर येचें जाय, ताच्या परस आमचें जिवन ना. जर तर तुमी जेजूक सांगाता दवरिनात, देवाक सांगात दवरिनात, खंडीत जावन आमचें जिवन संतोशाचें जावचें ना. तुमी संतोष पावूंक पुरो, भरपूर संतोष जावचें ना. आज तुमी पयले वचपाक आयकलें, आज हांव एक देवान रचलें, आज हांव एकलें, ताका मस्त दुसरे वस्तू रचल्यो, पूण संतोष मेळोन ताका एक रचलें. संतोष देव सांगता आसलो, संजय ते नासतालीं आसतालीं, भुंयकुटांत बरें संतोशान आसलीं नासून, पूण देवाक तांणी सांडिल्ल्या वेळार हेवेन देवाक सांडलें, आदामाक सांडलें आनी तें फळ केलें. ताका कान जालें, भियेली, लिपोवन बसली, लज नागडी. आनी देवान विचारल्या वेळार, खंय आसा काल गेले तुमी? ताणें पयलें काल म्हणलें, म्हज्या मांसाचें मांस
म्हज्या हाडाचें हाड कोण ती स्त्री. पूण पाता केले जाल्यार ते रोजून ते लिपोवन खाले म्हणटा तो आदाव ती स्त्री दॅट वुमन ती स्त्री तुवें दिल्ली. व्यत्यास बळया ल्हान आसतना भुरगीं धाकटी भुरगीं म्हजी मम्मी लढाय करतात. कुस्क्यार बसून लढाय करतात आनी दुसरें जाल्यार ना म्हजी मम्मी. पूण व्हड जाल्या उपरांत तिगे प्राय जाल्या उपरांत बायल आयल्या उपरांत कान घेता दत्त भाऊ तुजी मम्मी तूं पळय तुजो पप्पा तूं पळय करतात की ना. कित्याक त्या मम्मी पप्पान तांकां जेजू दिवना देव दिवना. तांकां मस्त खावेलें तांकां वस्तू दिलें शिकप दिलें व्हडलें केलें. तांकां देवा सस्तीन जेजू सस्तीन आपूण व्हरूना देखून ती तुजी मम्मी तुजी पप्पा म्हणटात आनी ताका पळयनात. पळयल्यार बरें करून मान दिनात मस्त मान दिनात पळयतात एक जेवंक खावंक दितात घराचेर जागो दितात इतलेंच. कित्याक तुवें तांकां जेजू ससी व्हरूना. तुमच्या जिवनात जेजू नातलो तुमच्या कुटुंबात जेजू नातलो. काल इगर्जेन मात ह्या आराधना वेळार मात्र ह्या तेर्सा वेळार मात्र जेजू सांगत आसता म्हळ्यार तेर्स आनी रजार आनी मीस मात्र न्ही आमचें जीवन जेजू जावंक आसा. एक भुरगो इतलो संतोश ना ताका ताणें इगर्जेन आयकल्लें देव आसा ताका देवाक पळय भारी मोन देव कसो आसा म्हूण. मम्मी कडेन सांगता देव कसो आसा खंय आसा मम्मी काल सांगचे खंय आसा. एक फावटी इल्ले थोडे कोल्ड ड्रिंक्स इल्ले बिस्कुट्यो इल्ले चॉकलेटां एका बॅगांत घालून चलता भायर येता सिदा मम्मी हांव देवाक सोदून येता ही घे म्हणून देव ताका म्हणटा चलता तो. आनी सोलो लास्ट एका पार्काक येता तें ताका पुरो जाल्लें वचून बसले त्यात बांकार एक व्हडली माय आसा बसल्या. पयलें इल्लें कोल्ड ड्रिंक्स उक्तें करता आनी पियेतना ते व्हडली माय पळयता. बशात तिका ताण लागला म्हणून तिका स्लो कोल्ड ड्रिंक्स दिता. बारीक स्मायल त्या व्हडली मायचे म्हाका बारीक खुशी जाता ते स्मायल पळोवन. आनी इल्ले बिस्कुट काड तिकाय दिता परतो स्मायल आनी चॉकलेटां काडून दिता स्मायल भारी संतोश. आनी दोगांय कांय उलयनात भारी संतोश दोगांय की दोगांयचे थोडा परजळटात. आनी सांजेर उठलून घरा येतात. चरको घरा येता अरे तुजें काल जालें खंय गेल्लोय म्हाका देव मेळ्ळो आज. देव मेळ्ळो कसो आहा ती मथारी बरी दिसता तो. आनी तो ही म्हातारी व्हडली माई घरा गेली कदाळे बेजारने आसतली पुतान पळयना तोंड परजळटा. माय खंय गेली तूं हांव देवा सोदून गेल्ली मेळ्ळो की वय कसो बरें धाकटे चरके बरें आसा. तांकां दोगांयकी देव मेळिल्लो. देव आमी देव जावयेत देवा बरी जावयेत. आमकां देवाच्या सारक्यान रचलां आमी तेज्या सारक्याचे. आमी ह्या वखद देव जावंक सादे आसा या शैतान माफ करा सडावत करा. हे देशा संगती कदे लढाई इराय चिरीपिरी आणि मारामारी आणि पैसे आमी हे करचे स्वार्थ मुजे म्हणून आमी देवा बरी जावंक आमकां देव आपयता. पयले जेजू तुमी सांगात आसा ना जाल्यार बे लज आनी ती तें नमिता तें तो आतां म्हजो व्यत्यास जाताले. पयलें. दुसरें तुमी एकामेका आसल्ले बरे स्विकार करूंक जाय. अळे तो परफेक्ट मनीस न्ही तें परफेक्ट मनीस न्ही ताचें उणेंपण आसा. आज बरें दिसता तुका तो बरो दिसता पूण ताचे कडेन दोगांय कडेन उणेंपण आसा. आमच्या सोमेस्ता कडेन उणेंपण आसा आमचे कडेन मस्त बरेंपण आसा पूण सगळ्या कडेन उणेंपणी आसा विकनेस आर ते. आमी आमचे कडेन 80-90% उणें आसल्यार बरें आसल्यार आमी पळोवचें घालें 10% 5% उणेंपण. आवय बापायन भुरग्यांक कितलें केलां पूण एक बटी सारलें दिना जाल्यार भायर. येस इल्लेशें भाव कितलें मोगण आसता कितलें संतोश आसता इल्लेशें मातये खातीर इल्लेशें पयशे खातीर सेपरेट. कित्याक उणेंपण इल्लेशें इतलें बरें आसलें पुरो आमी विसरता. बरेंपण पळया एकामेका उणेंपण आसतलें तें स्विकार करा. डॅग्नील असले बरें स्विकार कर. तो सोबी दिसता तो बरो आसा तो घट्ट आसा ताचेर पयशे आसा तें न्ही तो डॅग्नील तो म्हजो बारी सोबी दिसता चेडू म्हाका बरें लागलें तें बारी मोगाचें गोतूं तुका तें आसलें बरें स्विकार करचें. उणेंपण स्विकार करचें त्या दाळा मा तुमचो संतोश जाता. ना जाल्यार
कंडी जावन थोड्या तेंपान तोच आचेडे उणेपण पळोवं नाका बरेंपण पळोवया. दुसरें तिसरें आमचे जिवन सकारात्मक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड जायचे. पॉझिटिव्ह आमी सदांच पळोवचे नेगेटिव्ह. अरे हांव तुमकां एक घडी सांगता. सकट हांगा पळया. सकट सकाळ पळयताले हांगा पळया. पयलीं आमी कळश्यान उदक काडटाले. कळश्यान काडटाले. 2 कळशे सकला येताले. एने एक कळसो तेने कळसो. हो कळसो म्हणटा काले म्हजें जिवन कितले बटी हांव उदक भरून हाडलें आनी कालीत म्हजें सगळें वसाचें. हो कळसो संतोशान म्हणटा कितले बटी हांव कालीत सगळें येता भरून येता. कालीत वसाचें भरून तुजें सगळ्यां जिवन तेंत. सगळ्याच्या जिवांत कश्ट आसात अणभर आसात संतोशी आसा. पण थोड्यांनी काळें पळोवचें खाली मात. थोड्यांनी संतोष पळोवचो. गुलाबाच्या झाडार तुमी थोडे काले कांटेत. दुसरो कांट्या मध्ये कोलो गुलाबू. मोगाशे न्हू ही काणी न्ही. आमचें जिवन आमी सदांच नेगेटीव जावचें. नेगेटीव पॉझिटिव्ह ताचे फुडें बरेंपण पळय. ताचे कडेन बरेंपण पळय आसा इल्लें उणेपण आसा बरेंपण पळया. खंडी जावन संतोश भरपूर जातलो. 4थें शेर. आतां जळय पुरो सकट आयल्यान तुमकां ओगोलसूंक आज कोले काल गेले म्हणटाले पळय तुमचे बरें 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 म्हणटाले. आनी थोड्या वेळान थोडे म्हणटाले तुका गोत्ताय नामिता केले म्हणून. तुका गोत्ताय तो डॅग्नी खोलो म्हणून तो कालें करता म्हणून गोत्ता साय. खोंगचे मस्त मेळटाले तुमकां. आमकां खोंगचे मस्त मेळटात. आयका नाकात. हांगा काडलें सोडा. एने आयल्या अशें सोडा. भितर वचूंक नजो. ते गेल्यार काल म्हज्या भावाच्या पुताचें काजार आसलें. तो म्हणटा ताच्या तसो भावजी म्हणटा तांणी काजार तांणी एक निश्चो केल्लो खंय. एक निश्चो काले जाल्यार कितली लढाय जाल्यार तो राग दुसरे दीस दवरूंक ना. राग दुसरे दीस दवरूंक ना. यदि तुमी एफेसकारांच्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य ते 26 वचल्यार तुमकां राग येवंक पुरो. पूण राग तुमकां पातका कारण जावन नजो. सैतानाक इडे दिनाकात. राग दुसरे दिसा दवर नाकात. सैतानाक इडे दितल्यात पूण राग दुसरे दिसा दवरल्यार शेर एकामेका वांटून घ्यायला उणेपण असल्यार वांटून घेया. अँड गिव टायम टू इच अदर. अँड लास्ट हें हांवें एके कडेन वाचलें. जापानांत जापानांत थंय कॉयझन एक सोप जाता. कॉयझन म्हळ्यार इल्लेशें एक्स्ट्रा इल्लो एक्स्ट्रा मोग करा सदां. इल्लेशें चड बक्षिया. इल्लेशें चड सेवा दिया. इल्लेशें चड एकामेकाक मोग करूंक तयार करा. इल्लेशें चड जालोसो मोग करा. इल्लोसो सदांय मोगाचें न्हू. हर एक लागीं तांकां मात न्ही सगळ्यांक इल्लेशें चड करूंक प्रोत्साहन करया. करता आमी बरें. आमी सकट बरें हांगा पाड कोणी बसोवंक नात. आनी इल्लेशें ह्या वर्सा बरें जावचें. इल्लेशें चड वाडचें. इल्लोसो लांब करचो दिवंक. इल्लोसो आमी मोग करूं एकामेका आमी जाल्यार बसूंक इल्लेशें चड करचें. इल्लेशें चड करयार सदांय इल्लेशें चड करूंक गेल्यार संतोश भरपूर जातलो. आनी आमचें वर्स नवें जातलें. थोडे वेळ आमी मावन रेव्यांगी आमचे दोळे धांप्यांगी देवाक आमी अर्गां दिव्यांगी. देवान दिल्ल्या उतरां खातीर आमचो संतोश भरपूर जायत जाल्यार आमी म्हाका तसो भाव मेळ्ळो जाल्यार न्ही. हांवें तसलो भाव जाल्लो जाल्यार हांव तसलो घोव तसलो न्हवरो तसलो भाव तसो शेजारी तसली टिचर तसे भुरगीं तशें आवय बापाय जाल्लें जाल्यार हें वाक्य आमी उडास दवरया. संतोश भरपूर जाय जाल्यार जेजूक सांगाता दवरूंक जाय. मागणें जावंक जाय. कितलेंय पुरो जाल्यार इल्लेशें मागणें सांगाता करूंक जाय. मेसाक बेठीच जाय. सुखारी मारूंक नजो. आनी खाली मागणें मात्र न्ही आमी देवाक आमच्या सांगाता दवरूंक आसा सदांय. हर एका करण्यांत तकल्या कामांत आमी एकामेका आसले बरी स्विकार करूंक आसा. आमचे एटिट्यूड आमचें पॉझिटिव्ह जावंक जाय. आमी बरेंपण पळोवंक जाय. एकामेका कदें उणेपण आसल्यार कोणेंय आयकल्यार आमी एकामेका शेअर करूंक आसा. आमी एकामेका दिवंक आसा. आनी खंडी जावन
इल्लेशें सदांय इल्लेशें आनी चड मोग करूंक, इल्लेशें चड बगसूंक, इल्लेशें चड वांटूंक आमी प्रयत्न करया. खंडी जावन आमचो संतोश भरपूर जातलो. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परांत तुमचे मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे एर सगळे कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासोत तुमचें मन समजोवन घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारता. डॅग्निल आनी नमिता कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट सोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डॅग्नेल तुका नमिता म्हजी पतीन म्हण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हण भास दिता. हांव नमिता तुका डॅग्नेल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशी दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतेली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतेली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान सोडिलां ते मनशान मोडनाय. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. नमिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. डॅग्नेल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Somiatin wasuya doboro, somiatin wasuya doboro, somiatin wasuya doboro, moga parimita sokoro. सर्गींच्या बापा आमच्या पाप साहेबाक सर बीस साहेबांक या जाकांक धार्मिकांक आनी लायकांक आपापल्या अभ्यासान तिरासान आनी विश्वास म्हणून सांबाळूंक आदार दी. तांणी तुज्या पुताक आपल्या अभ्यासाद्वारे साक्ष रावोंक तो सगळ्या संवसार सोदनी आनी देव म्हूण परगटोवंक पवित्र आत्म्याची मजत तांकां लाभय म्हण मागता. तुमची जबाब मोगाळा बापा आमचे मागणे आय. मोगाळा बापा आमचे मागणे आय. आज लग्नाचो संस्कार जडुल्ल्या डॅग्नेल आनी नमिताक तुका समर्पिता.
तांचेर तुजी सुबाब आशिर्वादा देवू. लग्न जिविताची लांबायेक तांणी एकामेकासो खरेपणी मोग करून एकामेका विश्वासी रावन आपली लग्न जिणी बगेवन कुटुंबा बरी बगेवन करूंक आनी एक मोगाचे कुटुंब बांदून हाडूंक तूं तांकां दया कर म्हण मागता. मोगाळा बापा आमची मागणे आयक. डॅनियल आनी नमिताच्या आवय आनी बापयक आनी भावा भयणीक तुजे विस्नार आशिर्वादा दी. तांची कुटुंबां तुज्या शांती समाधानान तूं सांबाळ. दोनी कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्यांक ससनाची शांती लाभय म्हण मागता. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. ह्या वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या आमी आमच्या भोवी स्नानान आमकां लाभलेले मिसांव समर्पीत मानोभावान जियोवंक कृपा लाभय. लग्न बेस जोडलेल्या सर लग्न जोड्यांनी एकामेका मनान लेखोवंक गौरव दिवंक आनी विश्वासीपण खरेपणी पाळोवंक तांकां पवित्रत्म्याचे विशेष सकत दी म्हूण लालयता. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. विविध कश्टांनी पिडेन आनी समस्यांनी रेवडल्या भावा भयणीक तुज्या बेसांव मागता. तांच्या कश्टांनी तांचो भावार्थ तीर जावं, ताजी पिडा शिडा तुजे दैवीक सक्तेन गुण जावं आनी तांच्या कुटुंबांनी शांती आनी समाधान रास करून दी म्हूण परतता. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. भोव मोगाळ बापा तुजे हुजीर दवरलेली आमची कालती प्रार्थना दयेन तूं मानून घे. आयच्या लग्न संस्काराच्या द्वारी दोन कुटुंबां एक जाल्यान, दोन काळजां म्हणा एक जाल्यान असो उपजलो मोगाचो बांद निरंतरी वाडोवन दी. आनी हें लग्न जोडें संतोशान समाधानेन मोगान जिणेच्या निमाणे पर्यंत जियोवन दिवन मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Sweet tu kare Baba, kushim tyo samarpita. Sweet tu kare Baba, kushim tyo samarpita. Kani ko adunainya. Shikai Zaraya Betundi Tau Tuka Swika Tukaye Baba Kushityo Samarpita Swika Tukaye Baba Kushityo samarpita. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ही आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे आमच्या प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपतांव. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावा डॅग्नेलाक आनी भयणीन आमिता एकवट आयलें, तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तोंच तांकां सदां एकवटलेली मैपासन सांबाळ. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा कडस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनू आसून तो म्हटलो, तो आपल्या सिसांक दिलो
आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच पळी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेया आनी हांतलें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी करडाचें रगत पदकाचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचें पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उडासाक करा. भवताचो गट पगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगडता, तुझ्या येण्याक आम्ही अद्वैता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकू आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रस्ताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हणून तुवें थारायली. देवा, तुज्या मोगांची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पुती पुतिनीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतात तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पोय सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर डॅग्निल आनी नामिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची दिनी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोणाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे नमिताक तुज्या सुबाम देणे आनी भरू पुतिनीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सोगून आनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता डॅग्निलाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारान एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धमदुतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बदकांचेर न्हय पूण तुजे पोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ.
तुझी येताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. तुमची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. ओम इन ओम एकामेकाक शांती पाठवूया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दे. भावा भयणीनो पळयात, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सुमी द्याग्निल्या नामिताक लग्नाचो संस्कार दिल्ली ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमी आयल्या, आमी सर्वां सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतराणींच म्हाका भलायकी मेळटली. Itu karzan moja Jesu Rau tuat mian moja Jini Sedas tu sai maka Swagat tuka Moja raya Jesu, itu karzan moja. Jesu, Rau tuat mian moja. Jini, sedang susai maka swagat tuka. Moja raya. Besar samsara so Segi tau devlolo Taruk munsya kulaso Papan patai lolo Kalwar donggra nistur kusan Jiv samarpilo Undia rupa karzan timu Zatu seiro mozo Jesu itu karzan moja. Jesu Rau tuat mian moja. Jini sedang susai maka swagat tuka moja raya. आता काळजान बिडार केल्ल्या जेजूक अर्गां दिवया. तुमची जबाब अर्गां आनी ओगळाप तुका. अर्गां आनी ओगळाप तुका. जेजू आमच्या सोम्या. अर्गां आनी ओगळाप तुका. जेजू आमच्या राया.
अर्गानी होगलाप तुका जेजू म्हज्या इश्टा अर्गानी होगलाप तुका जेजू म्हज्या बऱ्या गवळ्या अर्गानी होगलाप तुका जेजू आमकां तुवें बेसावांनी बरयल्या अर्गानी होगलाप तुका जेजू तुवें आमकां तुज्या कृपेन बरच्या संस्कार दिल्या अर्गानी होगलाप तुका जेजू आमकां तुवें ओरेत डॅग्नेल आनी नमिताक फावो केल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका जेजू तांकां तुवें लग्नाचो संस्कार फावो केल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका लग्न बेसाव मरिफात एक सोबीत कुटुंब बांदूंक तांकां आपयल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका जेजू तांकां तुवें देणयांनी नेटयल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका जेजू तांच्या मोगाळ कुटुंबा खातीर अर्गानी होगलाप तुका जेजू आमचो तुवें मोग केल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका जेजू आमकां तुवें राखोंक आनी सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका आतां इंस बोगना उसारून अर्गांगीत गावया Gandita tuka sumia Sugya mucha kalsa Gandita tuka sumia Sugya mucha kalsa Din wa Shimon mujhe upkar tuzo baudu Berlawoda ananda Darbbar sadon sonsra kailoi lekun Tuka sumia Kursar moro namchi sodwon keli dekun Tuka sumia Tuka sumia Semuja kalsa Shimon mujhe upkar tuzo baudu Berlawoda ananda Arga tuka sumia Semuja kalsa सर्गींच्या बापा डॅग्नेल आनी नमिता तुज्या पुताणी धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणान आमी वांटो घेतला ह्या दोनी देण्यापासून दुखा दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारान एक जाल्ली ही आमची भाऊ भयण सदां तुका एकवटली रावो आनी आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमच्या पाप साहेबान डॅग्नेल आनी ममिताच्या लग्नाच्या सक्रामेंताक घेतना तांकां एक बेसांव धाडलां तें हांव वचून सांगता तुमकां आनी बेसांव तांची ह्या लग्नाच्या वेळार धाडलां The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Daniel Jason Menezes and Mamita Krasta on the occasion of the sacrament of matrimony, that their love consecrated at the altar will be blessed each day with divine graces. Most Holy Saviour Church, Agrar, Bantwal, 22nd January 2025. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं सर पुजदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मो
देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमचे सोमेस्तांचेर सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. वसोण येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mogo, kiedy słonną nocą, tak jak istnieje modlo. Sanga tak są, dewan fawo kielo, ekameka tani diuso. Syrik solo, tance podezalo, ake porian tani balso. संस्कार पवित्र साबेंदिलो कुर्पेन तांका सदा बोलसो. देवा जोडला ते मनशान मोडून जायना. लग्ना बेसान हो एकवट मोरा पर्या. Shan modu zaina lugna besa o ekot mora porya. Mogar putra soe amkwar mori ashirvadi निवारा मुकामच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights, who's wrong and who's right, but I want you to know, at the end of the day, I'm always here to stay. No, you'll never be